किती झाड पडले म्हणून ऐकपा आयल्या. माय तुळशीदास राव हांगा बोमवाड्या तुयेच्या 3:30 सुमार एक चक्रीवादळ कशें एक येयलें आनी एक उबे लायनीनच अशी सभोवताक जी घरां आसली ती प्रज्योत प्रकाश नायक यांच्या घराचेर सगळीं झाडां पडली. 2 सायले, 2 भेंडी अशी झाडां मोडून सगळीं कंप्लीट तांच्या घराचेर पडले आनी बरेंच नुकसान जालें तेंचें. तेच उबे लायनीन ताच्या फुडें आनी एक सुनील नायक म्हणून तांच्या घराचे कंप्लीट पत्रे गेले उडोवन. तशें किशोर नायक तांच्या घराचे गेले, विजय नायक हांच्या घराचे एक उबे लायनीनच अशें वादळ कशें वचून मेजर ह्या घराचेर जे प्रज्योत नायक यांचें घर जें आसता न्ही ह्या घराचेर कंप्लीट खूपच लॉस जालें. ओके. डॅमेज भरपूर जालें. डॅमेज भरपूर जालें. 3-4 झाडां एकाच घराचेर पडली. अच्छा. बोमवाडार आसा आनी एक वादळ कशें येवन हांगा घराचेर खूब लुकसाण जालें. झाडां पडला दोनूय सायडींनी. तशेंच लोकांच्या घराचे पत्रे हुबोवन गेले हांगा बोमवाडार आनी तांचें खूब लुकसाण जालें. हेच्या खातीर तुमी कितें डिझास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान बी हे बी करून घेतले? पंचायतीच्या थ्रू जे कितें जाता डिझास्टर मॅनेजमेंटाक ते तांकां जितलें आमचे कडेन जाता तितलें आमी तांकां हेल्प करतली. ओके. अंदाज कितले बी लुकसाण जालें आसतलें अशें कितें कळटा? प्रायमरी बी आतां सांगूं शकना सद्या. कंप्लीट झाडां बी काडल्या नंतरच एक्च्युअल लॉस कळूं शकता. माझे नाव अनिल हरमकर. निसर्ग खूब कितें जाता हें आयज हें व्हडलें उदाहरण. आयज तुमी पळोवंक शकता हांगा कितें एकाच घराचेर म्हाका 4-5 घरां हें झाडां पडल्या, खंय कोणाचे पत्रे गेले आनी अशा लोकांचे गेले की जेंचे कडेन आर्थीक परिस्थिती सारकी तेंची बिकट आसा. सरकारान हेचेर कितें तरी करून इवन हांव पंचायतींतल्या वतीन सांगता की आमचे कडेन कितें जाता जाल्यार आमी एक कितें थोडी मदत करूं शकता. परत आनीक आमचो एक आमदार आसा तेणी हेचेर लक्ष घालचो. सद्याची परिस्थिती आतां हांगा हेचे सगळे नळे बिळे गेले. ताका आतां मातशें कितें जाता जाल्यार आमदारान येवन तो तेचेर ताडपत्री घालची जाता जाल्यार की कित्याक आमच्याच गांवचे लोक सगळे. टोटल कितले घराचेर इफेक्ट जाला? टोटल घरां म्हाका दिसता आतां 1, 2, 3, 4, 5 घरां टोटल कितें तरी हें जालें मातशें. ओके. हेतून कोणाचो हें करूंक शकना आमी. पूण हें जालां तें खूब अशें वायट जालां कशें दिसता की ह्या टायमार पावसाच्या दिसान हें अशें जावप म्हटल्यार. इन्सिडेंट आहे 4 सुमार आमकां कॉल येयला. हो जो एरिया आसा तुवें सोनाळे म्हणटा थंय वारें गेला म्हणून आनी झाडां पडला म्हणून घराचेर 2 घराचेर झाडां पडला. खूब आसा पळय हांगा टर्नआउट केला. एक हांगा संदेश आरोसकराच्या घरा कडेन आसा आनी सोनिया वाली त्या सायडीन. आनी संदेश आरोसकर म्हणटा पळय तेजें घर आसा पळय त्या सायडीन आनी तेजें घर आसा टोटल 3-4 झाडां इनवॉल्व जाता. ओके. तो म्हजो स्टाफ आता काम करता आनी घरां आसल्या पत्र्याची शेड आसल्या कारणान वयर चडपाक जायना म्हणून आमी ताका सांगलें एक्सकॅव्हेटर धाड म्हणून तेणी प्रोवायड केला. पावंड लागतले जातले की डॅमेज बी कितें सर? डॅमेज नायक म्हणून आसा पळय प्रकाश नायक तेजे घराचे फाटली पडवी आसा ती पत्र्याची शेड आसा ते डॅमेज आसा. हे अरावंड 60-70 हजार आसतले. ओके सर. घरात पडलेले आसा ते कोर्ट गेल्या उपरांत कळटलें. ओके सर. ओके. आता ह्युमन इंजुरी तशें काय ना? ह्युमन इंजुरी अशें कांय ना.